नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो खबरो. दरेका राज्यांत सगळ्यो साधन सुविधा विकसीत करून संवसारीक दर्जाची आनी पावड्यावेली एक तरी पर्यटन सुवात विकसीत करची अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या राज्यांक सांगलां. वन स्टेट वन ग्लोबल डेस्टिनेशन खाला ह्या सुवातीची उदरगत करची अशें तांणी म्हळां. नीती आयोगाच्या प्रशासकीय मंडळाच्या 10व्या बसकेचे आयज नवी दिल्लीत प्रधानमंत्र्यांनी फुडारपण केलें. फुडारपणा खातीर तयार शारां खातीर काम करपाची गरज उक्तावन भारताचे जलद गतीन शारीकरण जाता अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें. केंद्र सरकार आनी सगळ्या राज्यांनी एकठांय येवन टीम इंडिया म्हूण काम केल्यार खंयचीच मोख अशक्य ना अशें तांणी म्हळां. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ, आंध्र प्रदेशचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू तशेंच हेर राज्यांचे मुखेलमंत्री ह्या बसकेत वांटेकार जाल्ले. केंद्रशासित राज्यांचे नायब राज्यपाल, केंद्रीय मंत्री तशेंच नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष वांगडी आनी मुखेल कार्यकारी अधिकारी हे बसकेत हाजीर आशिल्ले. 2047 विकसीत भारता खातीर विकसीत राज्य ही अंदू वर्साची संकल्पना आसा. पत्रादेवी ते बंगळुरू रिंग रोड बांदपाचो विचार आसा अशें केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलां. पत्रादेवी हुपून गोंयांतल्यान जावपी येरादारी उणी करपा खातीर 12 ते 15 हजार कोटी रुपया खर्चून हो रिंग रोड बांदपाची येवजण आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. नव्या जुवारी पुलावेल्या वेधशाळा टॉवर्स आनी व्ही विंग गॅलरी प्रकल्पाच्या कामा खातीर भुमिपूजन केल्या उपरांत ते काल उलयताले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार, येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. येरादारीचे त्रास आनी अपघात उणे करपा खातीर रस्त्यांचे जाळे बांदपाचें काम सुरू आशिल्ल्याचे केंद्रीय मंत्री गडकरी हांणी ह्या वेळार सांगले. एअरपोर्ट मध्ये जाणाऱ्या लोकांचा एकंदरीत आवश्यकता लक्षात घेता या रोडला रिडिझायनिंग केलं पाहिजे. आणि आज ते अधिकारी इथे उपस्थित आहेत, अंशू मालिक, त्यांना मी सांगितलं हा तुमचा रोड बरोबर नाही आहे, त्यामुळे याचा पुन्हा अभ्यास करा आणि याला रिडिझाईन करा की जेणेकरून याच्यावर ॲक्सिडेंट व्हायला नको. आज मला हे काम देखील मंजूर झालेलं आहे 460 कोटी रुपयाचं आणि याही कामाला प्रत्यक्ष सुरुवात झालेली आहे आणि हे काम जुलै 2026 पर्यंत पूर्ण होईल. त्यामुळे एअरपोर्ट पर्यंत जाण्याची कुठल्याही प्रकारची अडचणी आहेत त्या वादात मी पडणार नाही. कोणी पियायला टाकली, कोणाची जागा आहे, शेवटी हा गोव्याच्या जनतेच्या हिताकरता होणारा कार्यक्रम आहे. या ठिकाणी अपघात होणे, लोकांचे मृत्यू होणे हाच उद्देश त्यामागे आहे आणि हे काम 2026 पर्यंत निश्चितपणे पूर्ण होईल. केंद्रातल्या डबल इंजिन सरकाराक लागून अटल सेतू आणि जुवारी पुलासारख्या साधन सुविधांनी गोयची उदरगत जाता अशें ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. डबल इंजिनचे सरकार सातत्यात विचार करता असताना पुढल्या 25 वर्षांचा विचार करता म्हणून आम्ही म्हटलंय की आम्ही आयदर आमचो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, अटल सेतू आसतलो, जुवारी ब्रिज आसतलो किंवा मनोहर पर्रीकर बायपास आसतलो, काणकोण ते कारवार जोडपी हे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांधला हे फुडल्या 25 ते 100 वर्षाची प्रोविजन जी आसा पयली ह्या सरकारात आता केला. म्हणून तर विकसित भारत 2047च्या बरोबर विकसित गोवा 2047 व डबल इंजिनच्या सरकारात सातत्यात सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट केला. ह्युमन रिसोर्स जो फुडल्या 25 वर्सांक जो ह्युमन रिसोर्स जाय ताची तयारी आम्ही आता सुरुवात केल्या. आम्ही सांगता असताना सांगता इनोव्हेशन आसतलें, टेक्नीक इनोव्हेशन आसतलें किंवा रिसर्च आसतलो अशा पद्धतीचे प्रोजेक्ट हे आता सुरुवात जावपाक लागल्या. ही ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट हे आम्ही आता सुरुवात केल्या. म्हाका खात्री आसा या डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात विकसित भारत विकसित गोवा हे स्वप्न आम्ही साकार करतले. गोयच्या उदरगती खातीर मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्लो आदार गोंय केन्नाच विसरचें ना अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. बरें करपाचें काम गेली कित्येक वर्सां म्हणजे आतांच न्हय, केंद्रांत मंत्री आसा तेन्ना न्हय, पूण कित्येक वर्सां तांणी जो हातभार लायलो आसा आनी म्हाका दिसता तशें मोहीन मोहन म्हणलें की प्रायम मिनिस्टराच्या नंतर जर ह्या गोंयचेर खरें लक्ष दिलें, विकासाच्या बाबतीत लक्ष दिलें, जे जे कितें मागता तें आमकां दिलें,
ते आसात नितीन गडकरीजी. जेन्ना पूल जाता तेन्नाच पूल जावचे पयलींच आमकां सांगताले की ह्या पुलाचेर अशे पद्दतीचे प्रोजेक्ट आमकां करपाक जाय, त्यातूंच्यान ट्युरिजमाचें आकर्शण आनी वाडटलें आनी गोंयच्या ह्या सगळ्या विकासाक आनी इल्ली उत्पन्न मेळून गोंयचो आनी ह्या पर्यटन क्षेत्रांत आनी विकास जातलो म्हणून आज हायवे आसतले, फ्लायओव्हर आसतले, पण खंयच कांय कमी जायनासतना, कांयच कमी करिनासतना तांणी मोकळ्या हातांनी जे कितें आमकां सहयोग केल्लो आसा तो सहयोग गोंयकार केन्नाच विसरचे ना. आनी हेच खातीर येणारे काही हातूंतल्यान आमकां हॉट टावर आमकां हांगा आनी ऑब्जर्वेटरी आमकां पळोवपाक मेळटली आनी तातूंतल्यान निश्चितपणे ट्युरिजमाक आनी इल्लोसो वाव मेळटलो. भाजपाचे खासदार बैजयंत पांडा हांच्या फुडारपणाखाला सर्वपक्षीय प्रतिनिधी मंडळ 4 देशांच्या दौऱ्यार बहरीनात पावला. दिल्ली विमानतळावेल्यान हे प्रतिनिधी मंडळ बहरीन, कुवेत, साऊदी अरब आणि अल्जेरिया ह्या देशांच्या भेटेर वचपाक भायर सरिल्ले. संवसारीक मळार आतंकवादाविरोधात भारताची भूमिका स्पष्ट करप आणि आंतरराष्ट्रीय मळार आतंकवादाविरोधात समर्थन मेळोवप हो ह्या भेटी फाटलो हेत आसा. दिल्लीच्यान ह्या दौऱ्यार वचपाक भायर सरचे आदी खासदार बैजयंत पांडा हांणी ह्या दौऱ्याविषयी माहिती दिल्या. ने जो न्यू नॉर्मल सेट किया है पिछले दशक में, यह है कि आतंकवाद के लिए हमारा ज़ीरो टॉलरेंस है. ये नया भारत है, ये ज़रूर हम रेस्पॉन्स देंगे और जो कोई ऐसा हमला करने के लिए सोच रहे हैं उनको सोचना पड़ेगा कि वो बहुत महंगा पड़ेगा उनको, और ये हम करके दिखाए हैं. भारत ने करके दिखाया है ऑपरेशन सिंदूर के ज़रिया. और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जिस तरह के रिलेशनशिप्स बनाए हैं पूरे दुनिया भर, उसका भी हमें बहुत फ़ायदा मिल रहा है. एक के बाद एक विभिन्न देशों ने हमारे समर्थन कर रहे हैं, भारत के पक्ष में बोल रहे हैं. ये मैसेज लेकिन कंटिन्यूअसली लेना है और जो विभिन्न ग्रुप्स अभी जा रहे हैं विभिन्न देशों पर, इनका यही मैसेज रहेगा. या वेळार उलयतना भाजपा फुडारी निशिकांत दुबे हांणी सांगले की आमी ज्या देशांनी वचपाचे आसात त्या देशांक लेगीत आतंकवादाची परिभाषा खबर आसा. आतंकवादाक कसलोच धर्म नसता अशें तांणी म्हळें. देशों में जहां हम जा रहे हैं और जो इस्लाम के लिए सबसे महत्वपूर्ण देश है वो सऊदी अरब है, जहां मक्का है, मदीना है, काबा है. वो भी इसी तरह के आतंकवाद से जूझ रहा है. यमन एक ऐसा देश है, वो भी मुस्लिम देश है, और मुस्लिम देश जो है सऊदी अरब को लगातार परेशान करता है, लगातार तंग करता है. तो उनको आतंकवाद की परिभाषा पता है कि किस तरह से, क्योंकि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता. पहलगांव की घटना जो है एक अलग घटना है कि पहलगांव में धर्म के आधार पर जो है पहली बार मारा गया, लेकिन जनरली ये माना गया है कि आतंकवाद जो है वो बाउंड्री के बाहर है और धर्म से ऊपर है. ये सारे मुद्दे ऐसे हैं जिसमें कि हम निश्चित तौर पर अपनी बात समझाने में कामयाब होंगे. 78 साल से पाकिस्तान ने हमारे साथ क्या काम किया है, और जब हम लौट के आएंगे तो मुझे लगता है कि माहौल पूरे दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ होगा. आतंकवादाआडचे भारताचे झूज आणि भारताच्या स्वसंरक्षणाच्या हक्काक तेको दिल्ले खातीर विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर हांणी जर्मनीचे उपकार मानल्यात. ते जर्मनीच्या बर्लिनात विदेश संबंधावेल्या जर्मन मंडळात उलयताले. भारताक स्वताचे आपल्या लोकांचे संरक्षण करपाचे आणि देश सुरक्षीत दवरपाचो अधिकार आसा अशें तांणी परतून सांगले. When it comes to terrorism, there's virtually no country which would say, I approve of what is done, or no country which would say, I don't condemn what was done. And if I were to say, I have the right to defend myself, my people, I have the right to secure my country, I think much of the world would agree with me. And I'm happy to say that Germany does. We are very encouraged both by the very early condemnation of the terrorist attack, as well as the very clear message which we got on the 7th of May and again today from Minister Wadephul, that Germany recognizes India's right to defend itself against.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळीवेल्यान देश विदेशातल्या लोकांकडेन फाल्यां आपले विचार उक्तायतले. म्हयन्याळ्या रेडिओ कार्यावळीचो हो 122वो भाग आसतलो. आकाशवाणी आणि दूरदर्शनाच्या सगळ्या जाळ्यावरवीं ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. आकाशवाणीचो खबरां विभाग, डीडी न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आणि माहिती आणि वितरावणी मंत्रालयाच्या यूट्यूब चॅनलावेल्यान ह्या कार्यावळीचे थेट प्रसारण जातले. हिंदी भाषेतल्या कार्यावळी उपरांत ह्या कार्यावळीचो प्रादेशिक भाषेतलो अणकार प्रसारित करतले. भारतीय क्रिकेट नियामक मंडळान इंग्लंडा आडच्या कस लावपी क्रिकेट खेळा माळे खातीरचो भारतीय पंगड जाहीर केला. शुभमन गिल भारतीय पंगडाचो टेस्ट कॅप्टन आसतलो जाल्यार ऋषभ पंत उपकप्तान आसतलो. विराट कोहली आणि रोहित शर्मा हांणी टेस्ट मॅचींतल्यान निवृत्ती घेतल्या उपरांत भारतीय क्रिकेट खेळा मळार एक नवो अध्याय सुरू जावपाची आस्त आसा. नैऋत्य मोसमी पावस केरळात पावला. अंदू वर्सा मॉन्सूनान थारायल्ल्या वेळाच्या एक सप्तक आदींच केरळात प्रवेश केलो. केरळात मॉन्सून पावपा खातीरची पुराय अनुकूल परिस्थिती तयार जाल्ली. फाटले 2 दीस केरळात भरपूर पावस पडटालो. उण्या दाबाचे क्षेत्र तयार जाल्ल्यान आणि मॉन्सूनय फुडें सरकिल्ल्यान हो पावस बेगीन आयलो. केरळात सामान्यपणान मॉन्सून 1 जून मेरेन पावता. मॉन्सून केरळात पावल्या दिसांत गोंयांत पावता. हाचोच अर्थ 29 ते 30 मेरेन गोंयांत मॉन्सून पावपाचो अदमास आसा. इतले मजगतीं पणजे वेधशाळेन 24 ते 30 मे खातीर पावसाची शिटकावणी जारी केल्या. 24 ते 28 मे मजगतीं उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 24 मे दिसा रेड अलर्ट जाल्यार 25 ते 28 मे खातीर ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया आयज सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.